दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 1 तारीख 2024. बार्तिमेव. मार्कचे सुवार्तमान 10 आनी वोड 40 आनी 6. बार्तिमेव म्हणजे तिमावाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याच्या देगेर भिकेक बसून आसलो. जेजू आपल्या शिश्यांक घेवन पोतून पळय येतालो तेन्ना जेरिकेच्या त्या देगेर एक कुड्डो जो बार्तिमेव जावन आसलो पळय तो भिकेक बसून आसलेलो. तो थंय बसून आसतना पळय ताका एक आवाज, एक पुरसांव कशें वयता म्हणून ताका गमन आयलें आनी तो सजमलो. ताका सजमिकाय मेवली की हांगासर जेजू नाजरेताचो पळय आपल्या त्या शिश्यां सांगाता एक व्हड जमाते सांगाता वयता म्हणून. आनी ताणें आतां ही सोमदी हांवें चुकोवची न्हू म्हणून ताणें व्हडत्या ताळ्यान जेजू दाविदाच्या पुता म्हजेर काकलूत कोर ह्या भाशेन ताणें व्हडत्यान उलो मारलो. आनी ताणें असो उलो मारलो की आपल्याक सुटका जाय ह्या कुड्ड्यापणांतल्यान, काळोखांतल्यान म्हाका उजवाडांत येवंक जाय. थोडे जाण थिंगासर आसले लोक पळय ते बेजार जाले आनी ताका म्हणाले तूं बोबाट मारी नाकाय म्हणून. पूण ताणें आनीक व्हडत्या ताळ्यान ताणें दाविदाच्या पुता म्हजेर काकलूत कोर आनीक अशें ताणें आनीक व्हडत्यान ताणें उलो मारलो. जेजू थंयसर थांबलो आनी म्हणलें ताका हांगा हाडात. आनीक ताणें ताका त्या कुड्ड्याक आपयलो आनीक ताका सांगलें धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आनीक ताणें आपल्याचे पळय आंगवस्त्र तो जुबो आसलो तो सोडून उडोवन तो जेजू सोशींक गेलो. तेन्ना जेजून म्हणलें हांवें तुका कितें केलेलें जाय. कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो, राबोनी म्हणजे गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर हे शिकोर. जेजून ताका म्हणलें वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आनीक रोखडीच ताका नदर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताच्या फाटल्यान गेलो. हें मार्कूच्या सुवार्तमान 10 आनीक वोड 40 आनीक 9 ती 50 आनी 2 हातून बरयल्लें आसा. जेजू क्रिस्त एकदम बरो आनी त्या पासत सगळे वाटेंतल्यान ताका मेळोंक लोक येताले कित्याक तो मिलाग्री करतालो. आनीक तोच जेजू जो काल, आयज आनीक सदां काळ तोच जावन आसा. मलाकीचें सुवार्तमान मलाकीचें पुस्तक 3 आनीक वोड 6 अशें म्हणटा, हांवच तो सर्वेस्पोर, हांव कदींच बदलो ना. उलयता पळय तो सर्वेस्पोर. आयज पासून तो आमच्या जिवितान व्हडती मिलाग्री करूंक तयार आसा. हे सगळे मिलाग्री फाटल्यान जेजूचो मोग आमी ताजी दया, ताची काकलूत आमच्यान पळोवंक येता. तो पळयना तुका ती मिलाग तुज्या जिवितान तुका ती मेळोंक तूं त्या भाशेन तूं आसाय वो ना पळय तें, वो तुका ती फावो जावंक जाय वो ना पळय तें ना. ताचे पळय उदारपणांतल्यान, ताच्या उदार काळजांतल्यान, तो ताज्या दोयाळांतल्यान, ताज्या काकलुतींतल्यान ती मिलाग तुज्या जिवितान कोत्ता. आनी पूण तरी आसतना सर्वेस्पोर आवडेता की आमी ताजेर नदर लावची, ताजेर विश्वास ठेवचो आनी ताका उलो मारचो. तेन्ना तुजो भावार्थ आनीक देवाची काकलूत एक जाता. आमी आमच्या जिवितान मिलाग्र्यो अनुभवता. आमी जाणा जेजू क्रिस्तान जायते कोणे पळय ताची पळय पदवी आसली पळय ती ह्या संवसारांत तो सेवा करता आसतना ताणें जायत्यो मिलाग्री केल्या. पूण तरी आसतना तो अशें म्हणटा तांकां तुज्या भावार्थान तुका तारून दिल्या, तुज्या भावार्थान तुका ही सुटका दिल्या. देवाच्या भुरग्यानो, आमच्या भावार्थ आमच्या जिवितान ती मिलाग्री हाडटा. तुवें तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेरूच दवरूंक जाय आनी ताचेरूच पातयेवंक जाय. नियाल कोर स्तोत्र 140 आनी 6 वोड 8 आनी 9. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा, बागोल्यांक नीट उबी कोत्ता. सर्वेस्पोर पोरख्यांक राखता, अनाथ भुरग्यांक आनी विधवेंक सांबाळटा. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पोर अपुरबाय कोत्ता. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 50 आनी 7, 50 आनी 8 आनी 50 आनी 9. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट 20 4. सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाल आमचेर आसूं. आमेन.